एक जीप आसून तेच्या फाटल्यान एक ट्रक आसा तो PWDचो आसा। ह्यो गाडयो हांगासर कित्याक आसा काय, बेश्टो स्क्रॅप म्हणून आसा, त्यो खरें म्हटल्यार हांगच्यो कडेक काडून लोकांक खातीर पार्किंगेची वेवस्था करून दिवपाक जाय। फोंड्या वाठारांत पार्किंग जाग्याक लागून सतत लोकांक त्रास जाता। नगरपालिका पे पार्किंग करता म्हणटा, मात आजून ताका म्हूर्त मेळना अशें म्हणत फोंडेचे लोक बेजारल्यात। अशें आसतना सरकारी गाडयो ज्यो बिनवापराच्यो आसात त्यो अश्योच मामलेदार ऑफिसाच्या वाठारांत दवरिल्ल्यो आसात, जाका लागून पार्किंग स्पेस बऱ्याच प्रमाणात आडावन उरता। खंय तरी ह्यो गाडयो स्क्रॅप करपाच्या स्थितीन आसा, मात सरकाराचें ताचेर लक्ष ना अशी कागाळ लोक करतात। सरकारी खात्यांतल्यो गाडयो अश्योच पडून दवरल्या, त्यो काडून जे लोक सरकारी कार्यालयांनी येतात तांकां गाडयो दवरपाक जागा करची म्हण लोक मागतात। आमी पळोवपाक शकता हांगासर एक्झिक्युटीव इंजिनियराचें ऑफिस आसा। तेच्या सकयल जर पळयलें जाल्यार मामलेदार, तसोच जर आमी सकयल येयले जाल्यार ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिस आसा कितें, तेच्या सकयल जर आमी येयले आसत जाल्यार ऑफिस ऑफ द डेप्युटी कलेक्टर आसा। म्हणजे सगळी जी ऑफिसां आसा ही ह्या बिल्डिंगेन आसा। हांगा जर आमी पळयलें जाल्यार हांगासर ऑफिस आसा, पळोवपाक शकता। सो ह्या बिल्डिंगेन सगळीच ऑफिसां आसा आनी हांगासर पार्किंग करतलो जाल्यार खंय तरी जागो ना। त्या खातीर बेगींतल्या बेगीन ज्यो पार्किंग हांगासर गाडयो केल्ल्यो आसा, ज्यो बेश्टो स्क्रॅप म्हणून आसा, त्यो खरें म्हटल्यार हांगच्यो कडेक काडून लोकांक खातीर पार्किंगेची वेवस्था करून दिवपाक जाय। आमी आसा फोंडेचें जें ओल्ड RTO ऑफिस फोंड्या, त्याच बिल्डिंगेन, ती बिल्डिंग सद्या बंद आसा आनी त्याच बिल्डिंगेन PWDचें ऑफिसूय बी चलतालें। आतां RTO ऑफिस जें आसा, हें RTO ऑफिस न्यू बस स्टँड आसा त्या बस स्टँडाचेर कार्यरत आसा, त्या खातीर ही बिल्डिंग जी आसा ही बंद आसा। पूण हांगासर PWDच्यो गाडयो ज्यो आसा, ज्यो मागीर दोन गाडयो आसा हांगासर, एक जीप आसून तेच्या फाटल्यान एक ट्रक आसा तो PWDचो आसा। ह्यो गाडयो हांगासर कित्याक आसा काय, आनी सपोज जर ह्यो गाडयो जर स्क्रॅपाक जर दिल्ल्यो आसत जाल्यार हेजोच खंय तरी गव्हर्मेंटाक रेवेन्यू मेळपाक शकतालो काय कितें, होय मोठो प्रश्न निर्माण जाता। ही एकूच गजाल अशी न्ही की अश्यो जायत्यो फोंड्या वाठारांत गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो अशाच तरेच्यो कोलमेन गेल्ल्यो आसा। फोंड्या साकून हांव इन गोवा खातीर दिनेश नायक। मेन जे मामलेदार ऑफिस जें आसा, हितून जायत्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्यो आसा, हितून जायत्या लोकांची येरादारी आसा, जायत्या लोकांक हांगासर पार्किंग मेळना। त्या खातीर आमी जेन्ना आयज हांगासर येयले तेन्ना पळय जाल्यार हांगासर PWDच्यो म्हणूं नाका, मागीर हांगासर आपले WRDच्यो म्हणूं नाका, सगळ्यांच्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो हांगा पार्किंग करून दवरलेल्यो आसा, गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो, ज्यो म्हाका दिसता ऑलमोस्ट स्क्रॅप जाल्ल्यो आसा। त्यो गाडयो कशा पद्दतीन आसा त्यो आमी तुमकां दाखयल्यो। खरें म्हणल्यार ह्यो जर गाडयो हांगासरल्यो जर काडल्यो आसत जाल्यार जायतो जो पार्किंग वेवस्था जी आसा ही हांगासर लोकांक हांगासर येरादारी करता तांकां हांगासर मेळटली। ही बिल्डिंग जी आसा फाटली, ज्या बिल्डिंगेन जायते गव्हर्मेंट ऑफिसां आसा, एक्सायज ऑफिस म्हण, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, हितून सगळीं ऑफिसां आसा। हितून जर येतलो आसत आनी कोणूय जर पार्किंग सोदता आसत जाल्यार हांगासर पार्किंग मेळपाक भरपूर मुश्कील। म्युन्सिपालिटी तर म्हणटा की आमी पे पार्किंग करता, हें करता तें करता, पूण म्युन्सिपालिटी करता तेन्ना करता, म्युन्सिपालिटीची फक्त आश्वासनां आयकपाक मेळटा प्रत्येक फावटी जेन्ना आमी विचारता तेन्ना। पूण हें खंय तरी गव्हर्मेंटान आयज हेजेर लक्ष घालून ह्यो ज्यो गाडयो आसा ह्यो गाडयो हांगासरल्यान खंय तरी दुसरे कडेन व्हरोन दवरच्यो, जेणे करून लोकांक हांगासर येता तांकां पार्किंग वेवस्था सुखरूप जातली। फोंड्या साकून हांव इन गोवा खातीर दिनेश नायक।